तांकां दिश्टी पडटा हांगा सजावट सुद्दां जाता, क्रिसमसाची तयारी जाता. पूण एक चड दुख्याची गजाल म्हणल्यार कांय आमचे वर्कर, गार्बेज कलेक्शनाचे वर्कर जे आमची सिटी क्लीन दवरपाक इतली वावरता, इतली रिस्कान काम करता, तांकां आज पासून पगार पडना. आनी पगार कोणाचो? नोव्हेंबर म्हयन्या पडना पयलीं सद्या. आनी डिसेंबराचो एक सदां ट्रेडिशन आसा की क्रिसमसा पयलीं तांकां 50% डिसेंबराक पगार मेळटा. सो ह्या लोकांक नोव्हेंबराचोय मेळना ना म्हणल्यार डिसेंबराचोय मेळना आनी फाल्यां ते क्रिसमस सेलेब्रेट करपाक आसा. सो इतली दुख्याची गजाल की हांकां काळीच ना की ह्या वर्करांक तांचो ड्यू आसा, हक्क आसा तो दिवपाक. 12 वर्कर तितूंतले तांकां हायकोर्टाची ऑर्डर आसा कन्फर्मेशन करपाची. 4 ऑगस्टार ऑर्डर येयल्ली हायकोर्टाची, तांकां कन्फर्मेशन करचें म्हण. आज आमी डिसेंबर आसा तरीच सान ती हायकोर्टा ऑर्डर इम्प्लिमेंट जावना आनी तांकांय बी येना. रेग्युलरायझेशन वर्कर पगार एक दिवना तो दिवना, तो तांचो डेली वेजीसाचो सुद्दां पगार दिवना तांकां. आनी 12 जे वर्कर आहा ते तांणी टेम्पररी स्टेटस म्हण न्यू स्कीम काडला गव्हर्मेंटान. आनी त्या टेम्पररी स्टेटसा अंडर तांकां एप्लिकेशन घालून तो टेम्पररी स्टेटस घेवपा पडटा आनी तांकां फिक्स पगार आसता. आतां कांय वर्करांनी लेटर दिल्या की आमकां टेम्पररी स्टेटस दितलें बरें आहा पूण आमकां रेग्युलरायझेशनूय जाय. कित्याक 12-14 वर्सां तेम काम केलां डेली वेजीस, पूण तांकां डायरेक्टली तुमी टेम्पररी स्टेटस दिता आनी थिंगा कुसयतात. कित्याक तांकां ती रेग्युलरायझेशन म्हणटा हेजे मुखार आसपाना, कित्याक डिक्लेरेशन आहा तेजें. आनी इतलीं जी फॉर्म आहा की तेणी तांकां फॉर्म व्हरपा सुद्दां दिवना, एप्लिकेशन फॉर्म तेणी सायन मारून आपल्याकच दवरला, कोणाक वाचूं सुद्दां मेळना कशें कितें आहा तें. आनी ह्या वर्करान आमकां रेग्युलरायझेशन जाय म्हूण मागलो म्हूण तांकां डेली वेज सुद्दां ऑर्डर दिना. आज तेंचे कडेन ऑर्डर सुद्दां ना. हे 24 वर्करां कडेन ऑर्डर सुद्दां ना पूण ते काम करतात. तांकां बिरान कितें आसा तुमकां याद आसतली 3rd ऑफ नोव्हेंबर, 2nd ऑफ नोव्हेंबर ती ऑर्डर काबार जाल्ली तांची. 3rd ऑफ नोव्हेंबर ते रावल्ले, तांची ऑर्डर मेळना. तेन्ना तांकां कितले सुमार त्रास केलो तो तुमकां सगळ्यांक खबर आहा. कित्याक हेज्या पयलीं बी जेन्ना राजन आजगांवकर चेअरपर्सन आशिल्लो त्या टायमारूय बी डेली वेजीस म्हूण वर्कर गेल्ले, मुद्दाम उगडास करा. आनी तेणी 2-3 म्हयने काम केलें आनी लास्टाक कितें तरी हें जालें, डिस्प्यूट जालो आनी तांकां ते 3 म्हयन्या पगारूय मेळना. आनी त्या खातीर आमचो हुस्को आहा की बाबा आमकां ऑर्डर ना, पगार कसो मेळटलो ही काळजी आहा. आनी आज सांगपा म्हळ्यार जेन्ना क्रिसमस आहा आमी एक इनिशिएटीव घेवन तांकां एक बारीकसो एक टोकन एक ग्रोसरीज दिवपाचो एक हें केल्लो आसा ताकी ताणें बी एक क्रिसमस बरे भाशेन सेलेब्रेट करचें म्हूण. कित्याक तांकांय फॅमिली आसा. ह्या बारीक डेली वेज पगाराचेर ते बाबडे आपले फॅमिली चलयता आनी 2-2 म्हयने सपोज तांकां पगार ना, फॅमिली कशें चलतली? तेन्ना आमी विसरता. एक दीस तर कचरो साफ जायना, थंयसरलो काडना, घाणी येता आनी तेन्ना आमी उचामोव जाता. बट वेन वी हॅव टू गीव, म्हाका दिसता आमी विसरता हांकां. अनग्रेटफूल सोसायटी जावंक उपकारना आमी. वी आर ऑल रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस. आनी हे पळय जे बसले कदेलींचेर इन चेअर ऑफ ऑथॉरिटी, ताणें डिसिजन घेवंक जाय. हे पळय आसा जे म्युनिसिपॅलिटी वर्कर्स तांकां केन्नाच विसरूंक जायना. एन्ड दीस हांव शाबासकी दिता सगल्यांक, इन्क्लुडींग बाब सावियो कुतिनो फॉर टेकिंग इनिशिएटीव आनी सगळे हांगा मेंबर्स आसा. शाबासकी दिता की क्रिसमस इज अ फेस्टिवल ऑफ केअरिंग एंड शेअरिंग. आनी ह्या फेस्टिवला खातीर म्हाका दिसता दे आर रिचींग आउट. एक आउटरीच म्हण आसता पळय तें तांकां दिवन म्हाका दिसता खंय ना खंय दे आर एक सफरींग आसा ते मातशें लेस करता. हांव ताका शाबासकी दिता सगळ्यांक. देव बरें करूं म्हणटा फॉर टेकिंग इनिशिएटीव. इतलेंच म्हणून हाचेर आमी पॉलिटिक्स करूंक उपकारना, बट वी आर फोर्स टू स्टँड बाय दीज वर्कर्स. कोणें तरी तांकां इनिशिएटीव घेवन तांकां हक दिवपाक जाय, तांकां जस्टीस दिवपाक जाय. आनी नाव दॅट ही हॅज ब्रॉट टू माय नोटीस, आय वील परस्यू दीस. कोणें पळय आपणाचे एक सांगता तांकां पगार दिवना, बट आमचे भाशेन ते टॅक्स पे करता. आनी हे पळय ऑथॉरिटीन बसला पळय तांकां तर पगार मेळटा जाल्यार हे पगार करता, आमी फारीक करता तेय करता. यू कॅनॉट बी अनग्रेटफूल. Justice will be given to you. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.